काल एक इंटरव्यू जालो म्हजो. त्या इंटरव्यूआन हांवें सांगलें की दिगंबर कामतीन देवाकूच न्ही घटनेकूय फटयलें म्हणून. आतां तो खंयच्या तोंडान भिर्याचेर उलयता की ताणें आनी घटनेक हत्या केल्या म्हणून और घटनेचेर तो उलयता म्हणून. अरे तुवें सगळ्यांक देवाक विकून खालो. तूं आतां हें सांगता. तो इंटरव्यू घेवपी मातसो ताका सॉफ्ट कॉर्नर आशिल्लो. दिगंबराचो सॉफ्ट कॉर्नर खूब जाणांक आसता. आमच्या आल्टनाकूय आहा, खूब आहा ताका. काल ताजे आमी थंय स्लोगन मारताले वचो लिपतालो मातसो. सो सॉफ्ट कॉर्नर खूब जाणांक आहा ताका. तो कितें म्हणटा की ना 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 तशें न्ही. ताणें कितें म्हणलें की ताणें प्रसाद घेतलो. प्रसाद घेतलो कितें की आपूण पक्ष सोडूं काय म्हणून आनी ताका प्रसाद जालो म्हणून. आतां तुमकां हांव एक खबर सांगता. मातशें आतां आमी बाजारांत बसल्या म्हणून अशी तेजी बाजारांतली खबर पूण खरी खबर तुमच्या विचारूंक जाता दिगंबराक केन्नाय. पयले राती 11:15 मेरेन दिगंबर म्हज्या ऑफिसान आहा. आमी मडगांव म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन निवडून दिवंक सोदताले. ते म्हणसर तो ताका एक प्रश्न विचारलो. हांवें म्हणलें की आमी दोगूय काँग्रेसांनी गोवा फॉरवर्ड एक जाल्ले आनी आमचो एक कॉन्ट्राक्ट आशिल्लो की 18 म्हयन्यांनी हांव म्हजो चेअरपर्सन रिजायन करतलो आनी मागीर ताजो चेअरपर्सन जातलो. आतां ताजे चेअरपर्सनाक आमचे लोक ओपोज करूंक लागले. हांवें म्हणलें हें सारकें न्ही. आमी उतर दिना, आमी उतराक सेर्त रावंक जाय. हेंच आमचें गोंयकारपण म्हणून. तो म्हणपाक लागलो कितें की तें सगळें बरें आहा. आमी एक कित्याक जाल्ले, आमी बीजेपीचे विरुद्ध एक जाल्ले. हें सगळें सारकें आपूण होच जर बीजेपीन गेलो जाल्यार तूं कितें म्हणटा काय म्हणून. एक म्हणजे राजू नायक म्हणून कावन्सिलरान म्हाका विचारलें तुमचो राजू नायक न्ही हा काणकोणचो. तो गेलो फुटून. ताकाय एक कितें नोकरी दिता म्हूण सांगलें. तो गेलो आनी ताकाय कॅट केल्लें हा. हो दुसरो राजू नायक. ताणें म्हाका हो प्रश्न विचारलो. हांवें म्हणलें तोच आन्सर करतलो. ताजेर ताणें मोठ्यान उलयलें. 18 वर्सां म्हणलें हें आपूण आयकता केन्नाच जावंक शकना अशें तशें. आनी एक 45 मिनटांनी रातचे जर आमी घरा आयल्यात जाल्यार दिगंबर गेलो. दिगंबर गेलो तो गेलो. हो म्हाका रिपोर्टरकार इंटरव्यू घेता. तो इंटरव्यू तुमी पळयला आसतले. तो प्रसादाच्यो खबऱ्यो सांगता. मागीर एक भटजीन म्हाका फोन केलो काल. तो म्हणालो दिगंबर गेलो खंयच्या दिसा 14 सप्टेंबर 2022. 10 सप्टेंबर 2022 पितृपक्ष लागलो. म्हळ्यार 10 तारखेच्यान प्रसाद जायना. खंयच्याच देवळान गोंयांत प्रसाद जायना. आमचो श्राद्ध म्हयनो म्हणून जाता तो. प्रसादूच जायना. ताणें फट मारली की आपल्याक प्रसाद जालो म्हणून. हाका प्रसाद पसून जावंक ना. हो पनवती पितृपक्षाच्या टायमार बीजेपीन गेल्लो आहा आनी हाचे खातीर बीजेपी चड पडटली. कित्याक आज देवाक फटयलेले आहा. आनी ते जर काणकोणा हांगा येतात आनी तुमचेर प्रेशर घालतात जाल्यार तुमी तांकां सांगूंक जाय की आमकां आमचो देव व्हडलो, आमकां आमचें उतर व्हडलें, आमकां आमची घटना व्हडली. हें तुमी सांगचें पडटलें. आनी हें जर तुमी सांगनात जाल्यार तुमकांय फुडार ना. आज फुडार